नमस्कार, तुमका सगळ्यांक माझ्या चॅनलार माय मोगाचो येवकार। आयज आमी करूया गरम मसालो। गरम मसालो करपाक हांवें सगळें साहित्य मेजर करून दवरल्या। तर हांगासर हांवें 3 नग घेतला, ते सेम क्वॉन्टिटीन आसा। बडीशेप 50 ग्राम, हळकूण 50 ग्राम आणि खसखस 50 ग्राम। तशेंच हांवें हांगासर दोन्ही साहित्य सेम क्वॉन्टिटीन घेतला म्हणून वांगडा दवरल्या। काळी मिरयां 25 ग्राम आणि लवंगां 25 ग्राम। हे चारूय नग सेम क्वॉन्टिटीन आसा। जायफळ घेतला हांवें 4 घेतला, पूण मेजरमेंटाचे प्रमाणे हे 20 ग्राम आसा। तशेंच तिखी घेतल्या 20 ग्राम, दगडफूल 20 ग्राम आणि पत्री 20 ग्राम। आता हे पळयात, दगडफुलान बियो असतात, तर ह्यो बियो आमकां काढून घेवपाक जाय। ह्या तरेन सुरयेन बियो काडल्यार जाता, नाजाल्यार ताज्यो पाकळ्यो एक एक मोडून सुद्धा ओपन करून बियो काडल्यार जाता। खूब इजिली बियो काडपाक जाता आणि चड वेळूय लागना। तर ह्यो बियो काडून घेवया। मसालो करता आसतना ह्यो बियो घालिनात। तर आता हांव हे नितळ करून घेता आणि हे पळयात, हांवें हांगासर सगळ्यो बियो काडून घेतल्यो, नितळ करून घेतला। आता तिखी आमकां मोडून घेवपाक जाय, ताजे कुडके करून घेवपाक जाय। कुडके केल्या उपरांत ते बरें भाजता। तर आता हे कुडके करून घेता। तिखी हांवें कुडके करून घेतले। तशें आता हांगासर आमकां जायफळ सुद्धा हाचे कुडके करून घेवपाक जाय। तर ह्या तरेन जायफळ धाडावन ताजे कुडके करून घेवया। चड पावडर करपाची गरज ना। जायफळ सुद्धा कुडके केल्या उपरांत बरें भाजता, बरो वास सुट्टा। तर हांवें ह्या तरेन जायफळाचे कुडके करून घेतला आणि हांगासर हांवें हेचे 3 नग दवरला, ते सेम क्वॉन्टिटीन घेतला। तर हेजे हांवें वेलची घेतल्या, मसाला वेलची म्हणटा, ह्या तरेन काळी वेलची आसता, ते हांवें 10 ग्राम घेतला। शाही जिरा घेतला हांवें 10 ग्राम। जिऱ्या भशेनूच आसता, पूण सायजीन मातशें ल्हान आसता आणि मातशें काळशें कशें आसता। हांगासर हांवें सांसवां घेतल्या 10 ग्राम। तर ह्यो ज्यो 3 साहित्य आसा त्यो हांवें 10-10 ग्राम घेतल्या। आणि आता हे जे 3 साहित्य आसा ते हांवें सेम क्वॉन्टिटीन घेतला। धवे तीळ घेतल्या 5 ग्राम, मेथी घेतल्या 5 ग्राम आणि जिरे 5 ग्राम। जे जिरे आमी फोडणेक वापरता ते जिरे मातशे मोठे आसता सायजीन। तर ह्यो 3 साहित्य 5-5 ग्राम घेतल्या। आता मसाल्यान घालपाच्यो ज्यो मेन इन्ग्रेडियंट्स उरल्या त्यो सुकी कोथमीर। तर ह्यो सुकी कोथमीर 250 ग्राम आसा, पाव किलो सुकी कोथमीर घेतल्या। तशेंच हांवें हांगासर तांबड्यो सुकी मिरसांगो घेतल्या। ह्यो दोनी मेळोन सुकी मिरसांगो अर्दो किलो आसा। हांगासर पळयात, हांवें गांवठी मिरसांगो घेतल्या। तर ह्या तरेन तुमी गांवठी मिरसांगो घेतल्यार जाता, नाजाल्यार ज्यो मिरसांगो तुमी घरान वापरता त्यो मिरसांगो सुद्धा वापरल्यार जाता। आणि ह्यो मिरसांगो 250 ग्राम आसा, पाव किलो। हांवें हाची वयली देठ कट करून घेतल्या। तशेंच हांवें हांगासर बेडगी मिरसांगो घेतला, मसाल्यान बरो कलर येवपाक लागून। आणि ह्यो मिरसांगो तीख आसना, तर हांव मसालो चड तीख करिना। आणि बेडगी मिरसांगो हांवें पाव किलो घेतल्या, 250 ग्राम घेतला। तर आमकां हाची वयली देठ कट करून घेवपाक जाय, नाजाल्यार तुमी डायरेक्टली हातीन सुद्धा ती देठ ह्या तरेन मोडून सुद्धा घेतल्यार जाता। आता ह्यो ज्यो दोनी मिरसांगो आसा त्यो आमकां अर्दो किलो घेवपाक जाय ह्या दरात। पाव किलो कोथमिरीक आमकां अर्दो किलो मिरसांगो घेवपाक जाय। आता मिरसांगेची देठ जी आसा ती काडून घेतले। आणि हे पळयात, हे जे हळकुंड आसा, हळदी कुट्टा, ह्यो भाजपाची गरज ना। ह्या आमकां डायरेक्टली ताजे धाडावन कुडके करून आमकां भाजलेल्या मसाल्यान घालपाक जाय। तर ह्या आतां हांव सायडीक दवरता। आणि हे जे बाकीचे आतां जे नग आसा, जे मसाले आसा, ते आमकां भाजून घेवपाक जाय। तर एक एक करून सेपरेट हे आमी सगळे मसालो भाजून घेवया, मागीर थंड करपाकूच दवरपाक जाय। आणि हे जे आतां टोटल मसाले आसा ते 17 नग आसा, 17 इन्ग्रेडियंट्स घेतला हांवें गरम मसालो करपाक लागून। तशेंच जर तुमी म्हाज्या चॅनलार नवे आसात, म्हाज्या चॅनलाक आजून सबस्क्रायब करूंक ना जाल्यार प्लीज म्हाज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करात, बेल आयकॉन प्रेस करपाक विसरूं नाकात। बेल आयकॉन प्रेस केल्या उपरांत तुमकां म्हज्यो फुडल्यो ज्यो रेसिपीज आसात ताज्यो नोटिफिकेशन्स मेळटल्यो। आता आमकां एक एक करून सगळे जे मसाले आहात ते भाजून घेवपाक जाय। गॅसाची फ्लेम आमकां लो दवरपाक जाय आणि सेम गॅसीरूच भाजून घेवया। आणि मसाले आमकां ह्या तरेन परतीत रावन भाजपाक जाय, मसाले मात्तूय करपोंक दिवंक जायना। हांगासर पळयात, हांवें बडीशेप भाजून घेतल्या, मातसो कलर चेंज जालो आणि बरो घमघमीत वास सुटलो।
आतां हांगासर मिरयां भाजून घेता आनी मातसो कलर चेंज जायसर आनी वास बरो घमघमीत सुट्टासर आमकां सगळे जे मसाले आहा ते भाजून घेवपाक जाय। हांगासर मिरयां भाजली तशें आतां हांव लवंगां भाजता। लवंगां भाजपाक चड वेळ लागना, लवंगां रोखड्योच भाजता। लवंगांसून बरो घमघमीत वास सुटूंक लागलो तशें आतां लवंगां काडटा आनी आतां हांव जायफळ भाजून घेता। जायफळाचे कुडके केल्या उपरांत जायफळ भाजपाक चड वेळ लागना आनी बरो घमघमीत वासूय सुट्टा। जायफळ भाजून जालो, ह्या तरेन आमी जायफळ हातान घेवन पळयल्यार सुद्दां जाता, मातशें गरम जावपाक जाय आनी बरो वास सुटूंक लागलो, मातसो कलरूय चेंज जालो तशें आतां त्या परातीन काडून घेता। आनी आतां हांवें हांगासर दगडफूल घेतला ते भाजून घेता। दगडफूल मातशें हांव मोडटा। आतां सेम गॅसीर दगडफूल भाजून घेवया। दगडफुलाचोय मातसो कलर चेंज जालो तशें आतां दगडफूल हांव परातीन काडटा। हांवें हांगासर तिख्यो घेतल्या, ह्या तरेन आमकां तिख्यो परतीत रावपाक जाय आनी भाजून घेवपाक जाय। तिख्यो सुद्दां भाजल्यो बऱ्यो तशें हांव परातीन काडून घेता। हांवें हांगासर मसाला वेलची घेतल्या त्यो भाजता। मसाला वेलच्यो भाजून जाल्यो, आतां पत्री भाजता। जावित्री पत्री भाजपाक चड वेळ लागना, रोखड्योच भाजून येता, त्यो पातळ आसता ताका लागून। हे पळयात पत्र्यो हांगासर भाजून जाल्यो, कलरूय बीन चेंज जालो। आतां हांवें हांगासर खसखस घेतला। खसखस भाजपाक पासून चड वेळ लागना आनी फ्रायींग पॅन सुद्दां तापलेलो आसा। हे पळयात मातसो कलर चेंज जालो गोल्डन, इतलोच आमकां भाजून घेवपाक जाय, चड ब्रावन जायसर भाजूंक जायना खसखस। आतां आमी सांसवां, जिरे आनी शाही जिरे वांगडाच भाजून घेवया, कारण हे जे साहित्य आसा तेनूय ते भाजपाक चड वेळ लागना आनी बरोबर भाजल्यार सुद्दां बऱ्यो भाजून येता, रोखड्योच भाजता। हांगासर सांसवां तडतडपाक लागल्यो, तशेंच जिरे बीन बरें भाजले, कलर चेंज जालो आनी बरो वास सुटूंक लागलो तशें आतां ते आमी काडून घेवया। हे पळयात आतां मेथयो भाजता आनी मेथयो आमकां चड भाजूंक जायना, ब्रावन जायसर, मातसो कलर चेंज जालो म्हणटकीरूच ते काडपाक जाय। तर हांगासर पळयात मेथयो भाजून जाल्यो तशें आतां हांव ते परातीन घालता आनी हांगा तिळ्यो घेतल्या त्यो भाजता। तिळ्यो सुद्दां आमकां मातसो गोल्डन जायसरूच भाजपाक जाय। तिळ्यो भाजून जाल्यो तशें तिळ्यो आतां हांव परातीन काडटा। तर ह्या तरेन हांवें ह्यो सगळ्यो नग बरो वास घमघमीत सुटासर आनी कलर चेंज जायसर हांवें भाजून घेतला। आतां सुकी कोथमीर आनी मिरसांगो भाजपाक हांवें हांगासर व्हडली कायल दवरल्या, तर तातूंत भाजून घेतलें। आनी आमकां जी कोथमीर आसा, सुकी कोथमीर, ती आमकां मातसो गोल्डन जायसर भाजून घेवपाक जाय, मातसो कलर चेंज जायसर भाजून घेवपाक जाय आनी ताजो घमघमीत वास सुटासर भाजून घेवपाक जाय। गॅसाची फ्लेम हांवें हांगासर मिडियम दवरल्या आनी ह्या तरेन परतीत रावन आमकां ते भाजपाक जाय, मात्तूय करपूंक दिवंक जायना। हे पळयात कोथमीर हांवें बऱ्यो भाजल्यो तशें आतां ते परातीन काडटा आनी आतां आमकां मिरसांगो भाजपाक जाय। तर तुमी ज्या सायजीचे कायल घेतल्यात त्याच्या प्रमाणे तुमी ह्यो ज्यो मिरसांगो आसा त्यो तुमी भाजून घेयात, इल्ल्यो इल्ल्यो करून मिरसांगो भाजल्यार जाता। हांवें हांगासर व्हडली कायल घेतला म्हणून त्या प्रमाणे आमी मिरसांगो घातल्या आनी ह्या तरेन आमकां परतीत रावन मिरसांगो बऱ्यो भाजपाक जाय। हे पळयात मिरसांगेचो कलरूय बीन चेंज जालो, मिरसांगो बऱ्यो क्रिस्पी जाल्या तशें आतां ह्यो परातीन काडटा। आतां बेडगी मिरसांगो उरल्या त्यो भाजून घेता। बेडगी मिरसांगो मातश्यो लांब आसा, तर ह्या तरेन हांव त्यो भाजून घेतले। तशेंच मिरसांगो ज्यो भाजतल्यो हितून मदल्यो मदल्यो त्यो हांव काडून परातीन घालतलें, नाजाल्यार तें चड करपातलें। जर तुमी इल्ले इल्ले क्वॉन्टिटीन भाजून घेता जाल्यार अशें मदले मदले काडपाची गरज ना, मिरसांगो भाजल्या त्यो। आतां म्हाजी क्वॉन्टिटी मिरसांगो चड आसा म्हणून हांव त्यो मिरसांगो चड भाजलेल्यो आहा त्यो काडटा आनी ह्या तरेन भाजून घेता। तर मिरसांगो हांगासर म्हाज्यो सगळ्यो भाजून जाल्ल्यो आसा। आतां आमकां
हे जे मसाले हा भाजले ते थंड जावपाक दवरपाक जाय, कंप्लिटली थंड जावपाक दवरपाक जाय। आनी आतां हे जे हळद कुंड आसा त्यो हांव धाडावन घेता, ताजे कुडके करून घेवन आमकां ह्या तरेन भाजलेल्या मसाल्यान घालपाक जाय। आनी हो जो आतां भाजलेलो मसालो आसा तो कंप्लिटली थंड जावपाक दवरपाक जाय आनी थंड जाले उपरांतूच ते गिरणीर व्हरून दळून हाडपाक जाय, काडून हाडपाक जाय। तर आतां हो मसालो कंप्लिटली थंड जावपाक दवरता आनी दळून हाडल्या उपरांत तुमकां हांव सांगतलें मसाल्याची क्वॉन्टिटी कितली जाल्या ती। मसालो काडून तयार आसा आनी गरम मसाल्याचो एकदम घमघमीत वास आख्ख्या घरान पसरला। आनी हो पळयात गरम मसाल्याचो कलर कितलो बरो आयला तो। आतां सगळ्यांत पयलीं हो मसालो हांव चाळून घेतलें। गरम मसालो सदांच आमकां गिरणींतल्यान दळून हाडल्या उपरांत चाळपाक जाय, तातूंत जर तर कितें कचरो बी दळटा आसतना पडला जाल्यार ते सेपरेट जाता आनी मसालो बरो मिक्स जाता। तर हांव आतां हो गरम मसालो चाळून घेता आनी हे पळयात आमचो गरम मसालो तयार आसा। हांवें थोडो मसालो ह्या डब्यान काडून दवरला घरान डेली यूज करपाक लागून, आनी गरज पडटा तेन्ना आनीक मसालो हांव सुक्या चमच्यान काडून घेतलें। आनी हो जो उरलेलो मसालो आहा तो एअरटायट कंटेनरान आमकां बरो धांपून दवरपाक जाय। तर हो जो गरम मसालो आसा तो एक्झॅक्टली 1 किलो मसालो तयार जाल्लो आसा। तुमकां जर तर आयचो म्हजो गरम मसाल्याचो व्हिडिओ आवडलो जाल्यार म्हाज्या व्हिडिओक लायक करात आनी म्हाज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करूंक विसरूं नाकात। तर मेळुया नव्या व्हिडिओन, तोपर्यंत टेक केअर आनी देव बरें करूं।